गोंयांत गडगडाट जगला मारून आडमेळो पावस, रस्ते नाक्यार बुडटी। आज फाल्यां पावसाचो येलो अलर्ट, लोकांची धांवपळ मात वाडट्या कालोरांतल्यान थाकाय। पावसान स्मार्ट सिटी एक्सपोज, रस्त्यार बुडटी, दुकानां घरांनी उदक, रस्ते खचले। म्हापौर म्हणटा स्मार्ट सिटीचे कांड म्हापालिकेचे आंगलट। सोमारा बसका, विरोधकांक आयते कोलीत। बीजेपीचो स्टार प्रचारक घरमंत्री अमित शहाची बुधवारा म्हापशा सभा। तेवटेन बीजेपीच्या सोपटेची खलपाक म्हापशा अर्बनाच्यो ब्रांची उक्त्यो करून दाखय म्हूण चॅलेंज। गोवा बोर्डाचे 12वेचे परीक्षेचो निकाल आज आयतारा सांजे 5 निकाल। 18,000 भुरग्यांनी दिला परीक्षा, पोरू लागिल्लो 95.46% निकाल। एसटी समाज नीज गोंयकार, तांकां राजकीय आरक्षण मेळकूच जाय। दक्षिण गोंयचो इंडिया अलायन्स उमेदवार विर्यात दरवळे उलयलो। जिखले उपरांत संसदेत इशू काडपाचें उतर। पेडण्या न्हंयबागात खून, झारखंडच्या एकल्या कामगाराक मारून न्हंयत उडयलो। झारखंडच्या दोगांक धरले। ताळगांव पंचायतीर 4 उमेदवार बिनविरोध जिखले। वॉर्ड 10 सागर बांदेकारान एकल्यानूच भरिल्लो अर्ज आनी 4 घेतले अर्ज फाटी। उरिल्ल्या 7 पंचा खातीर 28 एप्रिलाक मतदान। रेहबर खानाच्या खून प्रकरणात मुखेल आरोपी विकास यादवासहित 5 जाणांक 5 दिसांची पुलीस कस्टडी। पर्वरे पुलीस करतात फुडलो तपास। गोंयचे शिमेर पश्चिम घाटातले जोयडा खानापूर तालुक्यातूय गडगड जगला आणि वादळी वाऱ्यासहित पावस, कांय कडेन गारांचोय पावस। वागातोर दर्यादेगेर बेकायदेशीर गाडी चलयतना व्हिडिओ व्हायरल। हणजूण पुलिसांनी गाडयेच्या मालका आड केली केस। लोकसभा वेंचणुकेत गोंयकारांचे इश्यू घेवन फुडें वचपाचेर इंडिया अलायन्साची पणजे काँग्रेस हावजात बसका। काँग्रेस, गोवा फॉरवर्ड, आप, टीएमसी, उद्धव ठाकरे, शिवसेना, शरद पवार, एनसीपीचे फुडारी बसकेक। तेरेखोल पॅराग्लायडिंग लाचखोरी प्रकरणात तिसरी अटक। एसीबीन coastal security police inspector Vidyesh पिळगांवकाराक केली अटक। आदी कॉन्स्टेबल हवालदाराक केल्ली अटक। रिवर्स पावर सप्लाय दिवपी इन्व्हर्टरांचेर बंदी घालपाची अधिसुचोवणी काडटले। मुख्यमंत्री प्रमोद सावंत उलयलो। दिवचले आनीक एका लायनमॅनाचो बळी गेल्या उपरांत जाग। पेडण्या न्हंयबाग कंटेनराचो सेल्फ एक्सिडंट, ट्रकाच्या ड्रायव्हराचो ताबो गेलो। ट्रक परतलो, ड्रायव्हर हॉस्पिटलांत शिफ्ट। प्रियंका गांधीचो लागींचो सहाय्यक ताजिंदर सिंग बिट्टून काँग्रेस सोडली। 35 वर्सां आशिल्लो काँग्रेसीत। तेहार जेलीत अरविंद केजरीवालाक स्लो डेथा कडेन व्हरतात, ताणें मागिल्लें इन्सुलीन दिवपाक तयार ना म्हूण आम आदमी पार्टीचो आरोप। ओडिसाचे महानदी न्हंयत बोट बुडली, 7 जाण सोंपले। राष्ट्रपतीन उक्तायले दुख्ख। अरुणाचल प्रदेशात पयले फेजीत मतदान करूंक आयिल्ल्या बायलांक सरप्रायज, बायलां मतदारांक सॅनिटरी नॅपकीन भेट। फ्लायट कन्फर्म जाल्यारूच दुबय विमानतळार येवचे, बेट्टीच गर्दी करची न्ही। दुबयत आयिल्ल्या हुंवारा उपरांत दिल्ली एअरपोर्ट ऑथॉरिटीचो उलो। पयल्या फेजीत मतदान एनडीएचे फावरात, बीजेपीचो दावो। इंडिया अलायन्स म्हणटात जाला ते मतदान पळयल्यार 400 पार टार्गेट फेल म्हूण सिद्ध।